कमी झाले आता ना काढले गेले 1.5-200 काढली काल साधारण 6-7ची काम कितली मिळे सध्या 6-7ची काढली आम्ही काय करू 6-7ची काढली सध्या हे झालं हे झालं ड्रिपाचे सगळे सिस्टम केले आमच्या चढ जा उदक घालपाची वचपाची काल बरी आहे काल आम्ही काढले 2 कशी काढले 3-4 फावडा आता एका जाय पडटलो म्हाका थोडी दोणा ही वावची लेट झालं आता दुसरी बॅच घालुया म्हटलं त्यांच्यानी म्हणजे आता ते चुकून घालूंक नाशिल्लें डिसेंबराक लास्ट वीक हां तशें घालूंक कित्याक आतां खूब वयतात न्हू दोणांक रियर दितात ती दोणांक बरें शेती पावसान विचार हेंका पावसान आमकां सगळें हें आसा न्हय का ड्रिपा हें आसता सगळें हे आमी खण आसली पळय तेका आमी तळी केल्या साहेबाक सांगतालो उदक हें जालें ताका कितें प्रोविजन आहा आमी स्वता परत ते खड्डो केल्लो पण ते जर उदक आनी सोड जाता जाल्यार आनी मातसो डीप करचो पडटलो हसून आनी 200 मिटर जाल्यार ते IITन पावता हे पळय IIT अर्ध किलोमीटर जाता कनेक्ट हॉर्टिकल्चराचो काहीतरी एक पुरस्कार मेळ्ळा बरो व्हेजिटेबल उत्कृष्ट व्हेजिटेबल म्हणून आणि तू वेगवेगळो कृषी खात्या अंतर्गत योजना घेऊन शेती व्यवसाय करता आणि आयज खास आमदार प्रवीण आर्लेकर तुमच्या शेतीक भेट दिली कितें सांगूंक सोदता तांकां हांव फर्स्ट ऑफ ऑल तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक अशें जर प्रत्येक हेका युथाक जर हेंच्यांनी अशें भेट दिवन जर प्रोत्साहन दिलें तर आजचो फुडचो यूथ हो फुडें येतलो अशी आनी तांकां बरें प्रोत्साहनय मेळटलें एक्चुली एग्रीकल्चर प्रोत्साहन भरपूर आसा लाभ घेवपाचो पण ते थोडे कोणाक तशी खबरच ना पण त्या फिल्डान येवपाकूच फाटीं सरता ताका लागून तेंच्यांनी आमदारांनी आतां त्या फाटल्या टायमार तशें म्हटलें एसेंब्लीन सुद्दां प्रश्न काडलेलो तेंच्यांनी तशेंच तेंच्यांनी असो हेच्या फुडें युथांक लागून तेंच्यांनी असो प्रश्न घालपाचो आनी युथांक फुडें करपाचें अशें हांव तेंच्या कडेन म्हणटा आनी म्हाज्या कडेन ह्या फिल्डार येयल्या वेळार हांव तेंचे खूब खूब आभारी आसा. नमस्कार, रणजित म्हापसेकर, झोनल एग्रीकल्चर पेडणे. सगळ्यात पयलीं शेत जर करपाक जाय जाल्यार कृषी कार्ड करप गरजेचें. कृषी कार्ड सादारण पेडण्यान 7,500 सुमार कृषी कार्ड जाल्लेली आसा. शेत करपाक जाल्यार कंपाऊंड एक करपाक जाय. तुम्ही पळयता आमच्या सौभावतली रविकांत नायक हाणें फेन्सिंग केल्लें आसा. ह्या फेन्सिंग करपा खातीर गव्हर्नमेंटान सबसिडी दिल्ली आसा. तुम्ही पळयत जाल्यार हें फेन्सिंग आसा तें मातशें वेगळ्या तरेचें आसा. सादारण 7.5 फुटाचें कंपाऊंड आसा. सकयल तेका चेन लिंक आसा, वयर तेका बाब वायर आसा. आमी तेका चेन लिंक आनी पोल हेच्या खातीर सबसिडी दिल्ली आसा. पूण ह्या फावटी गव्हर्नमेंटान बाकीचे शेतकार जांकां जंगली जनावरांचो त्रास आहा, भितर जर वायल्ड बायसन आसा तेजो त्रास जाल्यार तेच्या खातीर सरकाराचो विचार आहा की हे जे फेन्सिंगाची हायट जी आसा ती 8 फुटाची करची म्हणून. बाकी तुमी पळयता जशें आतां काळींग जे लायल्लें आसा, काळंगा खातीर जी रोपां तेच्या खातीर लागपी सारें, परत तुमी पळयता तेंच्यांनी परत प्लास्टीक मल्चिंग केल्लें आसा. हेच्या खातीरचो सपोर्ट भायली पाखरां भितर शेतान येवची ना आनी शेताक नासधूस करची ना तेच्या खातीर लागपी एंटीबर्ड नेट, मिरसांग, ह्या सगळ्या गजाली खातीर गव्हर्नमेंटान सबसिडी दिली आसा. परत हांगा तुमी पळयता की प्रत्येक क्रॉपाक तेंच्यांनी ड्रीप इरिगेशन केल्लें आसा. जाल्यार ड्रीप इरिगेशन करपाकूय आमच्या गव्हर्नमेंटान ताका सबसिडी दिल्या. अशेंच खूब तरेचे गव्हर्नमेंटाची सबसिडी म्हणजे सांगपाक गेल्यार सादारण 120च्या वयर आमच्या गव्हर्नमेंटाची स्कीम आहा. ह्या माध्यमासून हांव सांगपाक सोदतां की पेडण्या तालुक्यांतल्या शेतकाऱ्यांनी जांकां इच्छा आसा की तेंचें शेत तेंच्यांनी परत रिज्युनेट करचें जाल्यार तेच्या खातीर आमच्या ऑफिसान अवश्य भेट दिवची. तशेंच एकदम शॉर्ट नोटिसार म्हळ्यार फाटल्या टायमार जेन्ना हांव
आमदार सराक मेळिल्लो तेन्ना तेंच्यांनी म्हणिल्लें की आमकां रवीच्या हेचेर वचपाक जाय. एक सांगपाची परत व्हडलीशी हेची गजाल खुशेची गजाल की ह्या वर्साचो बेस्ट वेजिटेबल ग्रोवर जो आसा तो ह्या फावटी रविकांत रामचंद्र नायक हांकां मेळिल्लो आसा. आनी एक शेतकार आसात धाडाची वाडी म्हणजे वॉटरमेलन हो पेडण्यान लागवड मातशी कमी जाल्ली आसा, पूण ह्या वर्सा आमी पळयता की 2 आमचे व्हडले शेतकार, एक रविकांत नायक आनी एक प्रशांत शिरोडकर तेंच्यांनी सुद्दां काळंगाची कल्टिवेशन केल्ली आसा. तांकां मार्केटींगय तेंचें बरें जाल्लें आसा. अशाच तरेन आनीक शेतकारांनी शेतांनी येवपाचें. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तेंच्या सदांच सपोर्टान आसतलें. थँक्यू. येस. आयज हांव चिवय गांवांत आसा, जे आयज आमचो रवी बाब आयज खूब उमेद दिसता जे आयज तेणी खऱ्यांनीच हो कश्ट म्हणटात हेका, जे आयज शेतकरी जे करता आनी कश्ट करून हे घाम गळोवन हे शेती करप आसता. ताका लागून जे पळय आयज रवीन हे दाखयल्लें आसा हे तेणी आपलो हे युथाक दाखयल्लो आसा. पेडण्याच्या ज्या पेडण्याचे यूथ आसा पळय तेंच्यांनी जी शेती आयज पडीक पडलेली आसा, खुबशे शेती हांगासर पडीक पडलेले आसा. ताका लागून म्हाका दिसता भुरगे जे गव्हर्मेंट जॉबाक लागून हे करतात ताका लागून तेंच्यांनी खंय तरी हो विचार करचो, कित्याक आयज गव्हर्मेंट आमचो बऱ्यान बऱ्यो स्किमी दितात. खूब स्किमी आसात आयज शेती करतलो जाल्यार. ताका लागून म्हाका दिसता युथान खंय तरी फुडें सरोन जी शेती पडीक पडलेली आसा थंय तेंच्यांनी काळंगां म्हणनाका, तशेंच शेंगो म्हणनाका, मिरच्यो म्हणनाका, तशेंच भाजी, अशें खुबशे हेतून हें करूं येता. ताका लागून म्हाका दिसता सगळे युथांनी फुडें सरोन हे खंय तरी आपली एक पेडण्याची जी आयज आमचे सदांच म्हणटाले कितें पेडण्या म्हणजे शेती, सगळे जाण शेतकरी, ताका लागून आयज ती परत दाखोवपाची खूब गरज आसा. कित्याक हे गव्हर्मेंटाची जी स्किमी आहात त्यो आमीच घेवपाच्यो. ज्यो शेती करतलो जाल्यार ती गव्हर्मेंटाची स्किमी खूब आहा. ताका आयज हांवें हितून एसंब्लीन बसून हें काडलेलो, कित्याक गवे रेडे येतात तांकां फेन्सींग घालून दिवचें म्हणून. आयज एका ऑलरेडी फेन्सींगूय घालून दिल्लें आसा. आयज एका गवे रेडे आसा, कांयच प्रॉब्लम ना. ताका लागून फुडें सरपाची खूब गरज आसा. जेन्ना लोक फुडें सरता तेन्ना ती कामां जाता. ताका लागून दुसरो हाडून तुका दितलो म्हणून तशें आसना. ताका लागून ह्यो ज्यो स्किमी आहात त्यो घेवपाची खूब गरज आहा. आनी हांव ताका एप्रिशिएट करता जे आयज ताका आमच्या CMान आयज तेजो हें केल्लो आसा, फेलिस्टेशन केल्लें आसा, जे आयज आमच्या पेडणेचो खंय तरी आमचो बऱ्यान बरो शेतकरी आयज तेणी बऱ्यान बरें हें करून आपली जी मेहनत आहा ती करून आयज काळंगां तेणी कितलीशीच म्हाका दिसता 1000 आयज हांगासर लायिल्ली आसा आनी तेणी विक्री केल्ली आसा. तशीच हांगासर शेंगोय आहा, मिरसांगोय आहा. तशेंच तेणी तेजो हें फुडें चलोवचो. कितें सपोर्ट आहा म्हाज्या तर्फे पासून जाल्यार हांव ताका दिवपाक तयार आहा. थँक्यू.